म्हज्या मोगाच्या भावा भयणीनो, आदल्या म्हयन्यांत एक आवय आनी तूं म्हजे सरशी आयली आनी ती म्हाका सांगून येवंक ना. औचित्य येवन पावली. संजेर काळोवकर पुरासण्यान आसलो जाल्यार तांकां स्वागत केलें आनी म्हळें येया. कितें जालें? आमसोरान तुमी धांवून आयल्यात. ना फादर, म्हजी धूव परगांवांतावन आयल्या आनी बेगीन ताका फाटीं वचूंक आसा, देखून थोड्यो संगती तुमचे कडेन उलोवंक आसात म्हणाली. भितर आपयलें आनी तांणी सांगूंक सुरू केलें. न्ही आपोवन हाडलेली आवय धुवेक म्हणाली, सांगो, सगळें सांगो पाद्र्यापाक. म्हणटना धुवेन तोंड उक्तें केलें. फादर काजार जावन 6 वर्सां जालीं. काजार जाल्ल्या दिसा बरें आसलें. 1 हप्तो बरो आसलें. 1 म्हयनोय बरें आसलें. 6 म्हयने पर्यंत बरें नासलें फादर. आतां 6 वर्सां जालीं फादर. कित्याक गी म्हाका म्हज्या घोवाचेर राग येता आनी ताका म्हजेर राग येता. मागीर विचारूंक सुरू केलें, कित्याक राग येता? न्ही हांवें कितें केल्यार ताका जायना? ताणें कितें केलें तुका जाता गे? तें म्हाका जायना. हां, बरें आसा. तुवें कितें केल्यार ताका जायना आनी ताणें कितें केल्यार तुका जायना. हां, बरें आसा. न्ही फादर, म्हाका जाय जाल्यार बरें करूंक सोडिना. आहा, ताणें सांगिल्लें आसा हांवें करीचें खंय. आनी तो म्हाका जोर कर म्हणटा रागान, हांव तुजो घोव, तूं म्हजो घोव न्ही. हांवें सांगिल्लें तुवें आयकचें. कितें म्हाका पसंद जाता तें मात तुवें करीचें. कितें हांव नाका म्हणटा तें तुवें करूं नजो. जाल्यार उलोवन पळयलें. थोड्यो संगती ताणें सांगिल्ल्यो तुवें करीचें, तुवें सांगिल्ल्यो तो ताणें करीचें जाल्यार जाता. सुखांत आनी दुखांत म्हणून तुमी भास दिवं नाय. इल्ली सोडधोड करीचें न्ही. ती हांव करूंक तयार फादर. तो म्हणटा ना, ताणें सांगिल्लें हांवें सगळें करीचेंच म्हणून. तें सूख जाल्यार हांवें करीचेंच खंय. भाव भयणीनो, हो दाखलो हांवें तुमच्या मुखार दवरलो. असलीच परिस्थिती तुमची जावन आसा, साबार जाणांची. आनी असलीच परिस्थिती तुमचे वरवीं ती उपजाता. आमचे वरवीं, हर एकल्या वरवीं. देखून संवसारांत मनीस कितें चिंता? हांवें सांगिल्लें हेरांनी करीचें. न्ही, म्हजी पदवी, म्हजो अधिकार तांणी स्विकार करीचें. हांव तुजो बॉस. तुवें सांगिल्लें जाल्यार तुवें बसा जाय. हांव तुजो वडील. वय मो, देखून तुका सेडील केल्ल्या वेळार तुवें सेडील जाय. भाव भयणीनो, आ सगळ्या संवसारांत मनीस देवाचें स्थान आपणायता. जायतो लोक ह्या संवसारांत, जायते भाव आनी भयणी देवाचो जागो आपणायतात. आनी पाता खंयसर सुरू जाता गी म्हळ्यार तुजें तें म्हजें तें आमचें तें गर्व उपजाताना, गर्व, हंकार उपजाताना पाताक जल्म घेता. आनी पाताक जल्म घेताना ती पातकां सडत वाडत वता आसतना तुमी जाणात, मरण, मोतीचें मरण, कुडीचें मरण, सगळ्या बरेपणाचें मरण, शांती समाधानाचें मरण, उजवाडाचें मरण, सताचें मरण, मोगाचें मरण, सतानितीचें. कित्याक रोमाकारांक बरयल्ल्या पत्रांत 6-23 वळ आमकां परत्यान उडास काडटा. रोमाकारांक बरोवन सांव पावलो आमकां सांगता, 6 वळ 20 आनी 3, Romans 6:23. पातकाची मजुरी मरण. पातकाची मजुरी मरण. देखून पातकाक पयिल्लें कारण कितें? हंकार. हंकार, गर्व. आता हंकार म्हळ्यार कितें? हांव, म्हजें, म्हाका,
म्हाका जाय जाल्ल्या बरी हांव करता, म्हाका जाय जाल्ल्या कडेन हांव वेता, म्हाका जाय जाल्लें हांव पळयता, म्हाका जाय जाल्लें हांव खाता, म्हाका जाय जाल्लें हांव पियेता, म्हाका जाय जाल्लें म्हाका. आनी एक म्हजें, हें म्हजें, हो जागो म्हजो, ही आस्त म्हजी, हें भांगार म्हजें, हो दुडू म्हजो, हें सगळें म्हजें. आनी हांव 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 देखून पयलें नासाक कारण जाल्लें चिंताप जावन आसा हांव. तुज्या आनी म्हज्या आमच्या नासाकी पयलें कारण जाता भाव भयणीनो हांव. देवान रचलेलो सोबित आंज, देवान रचलेलो शेगुनाचो आंज, देवान रचलेलो जंटिकायन जानव्यान भरलेलो आंज, देवान रचलेलो सर्गा राजा सर आंजाचेर पदवी अधिकार जोडलेलो आंज जावन आसलो लुसिफर, उजवाडाचो आंज, उजवाडाचो आंज. आनी तो नासाक वचूंक, नासाक पावोंक पयलें ताजें तें उपजाल्लें चिंताप कितें. आमी वाचता इसायासाच्या बुकांत अवस्वर 14 वोळ 13 आनी 14. आयजाया चॅप्टर 14 वर्स 13 आनी 14. इसायासाच्या बुकांत अवस्वर 14 वोळ 13 आनी 14. ऐका. तूं तुज्या काळजान म्हणटलोय, तुज्या आनी म्हज्या हांगासरल्या आमच्या हर एकल्याच्या काळजांत जर तर असलेली भोगना असलें चिंताप आमच्या मतींत उपजाता, तूं तुज्या काळजान म्हणटलोय हांव आकाशार चडतलो. हांव उडास दवरा. पयलें हांव आकाशार चडटलो. देवाच्या नेकेत्रांप्रास वयर हांव म्हजें सिंहासन, देवाच्या नेकेत्रांप्रास वयर हांव म्हजें सिंहासन दवरतलो. उत्तरेचे शिमेर आसा त्या जमातीच्या पर्वतार, उत्तरेच्या शिमेर आसा त्या जमतीच्या त्या पर्वतार हांव म्हजी बसका घेतलो. हांव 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 म्हजी बसका घेतलो. हांव कुपां प्रास उंच चडटलो. हांव कुपां प्रास मोडां प्रास उंच वयर चडटलो. महोन्नता सारको हांव जातलो. महोन्नता सारको हांव जातलो. महोन्नता सारको म्हणजे देवा सारको हांव जातलो. पळयलें की तुमी. पयलें उपजाल्लें चिंताप ताजें तें लुसिफर म्हणल्यार सोबित सुंदर जानवान भरलेल्या पदवी अधिकार जोडलेल्या आंजा तें पयलें उपजाल्लें चिंताप. परतान ऐका कितें म्हळें ताणें. आनी म्हाका पळया, म्हजी 5 बोटां आतां उक्तीन दवरता. हांव म्हणलो शब्द येताना एक बोट हांव मोडटा आनी तें जाल्यार तुमकां कितें दिसतलें पळया. आतां वास. तूं तुज्या काळजांत म्हणटलोय हांव आकाशार चडतलो. हांव पळया हांव आकाशार चडटलो. देवाच्या नेकेत्रांप्रास वयर हांव, देवाच्या नेकेत्रांप्रास वयर हांव म्हजें सिंहासन हांव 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 म्हजें सिंहासन दवरतलो. उत्तरेची शिमेर, उत्तरेचे शिमेर आसा त्या जमतीच्या त्या पर्वतार हांव म्हजी बसका घेतलो. हांव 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 म्हजी बसका घेतलो. हांव कुपां प्रास उंच चडतलो. हांव कुपां प्रास उंच चडटलो. महोन्नता सारको हांव जातलो. महोन्नता सारको हांव जातलो. आतां कितें पळयलें तुमी. पळया न्ही 5 फावटी हांव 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 हांव. आनी हांव म्हणून एक बोट मोडटाना 5 बोटां तुमच्या मुखार मोडून दाखयताना कितें दिसता तुमकां. हाजो अर्थ कितें. मूठ मूठ म्हळ्यार तुजी मूठ सोडी नाका. आवय सांगता दुवेक मावाडे गेल्यार तुजी मूठ तूं सोडी नाका. हांगा आवय पुता म्हणटा सून आयल्यार कितें, तुका वकाल मेळ्ळ्यार कितें, मूठ म्हणी सोडी नाका न्ही. मूठ म्हळ्यार कितें सांगा. हाजो अर्थ कितें आनी हाजो अर्थ कितें. हाजो अर्थ हांव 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 मुजें मुजें म्हाका म्हाका हांव मुजें म्हाका. आनी हाजो अर्थ स्वतंत्र. या कितें म्हणटात
सकड़ा सांगता बरसून समान देखून भाव म्हयने स्वरूप जाल्लें त्या लुसिफर म्हळ्यार आंजा थंय येंच चिंताप आनी कितें तें चिंताप हांव देखून जेन्ना तुजें तें म्हजें तें आमचें तें हांव या म्हजें या म्हाका म्हणलें चिंतापूप जाता आमी गर्वांत पडटा या हंकारांत आमी संपडात हंकार आनी हंकार तुजें तें म्हजें तें आमचें तें आयलो प्रवेश जालो आमी धरणीक शेवटात आमी पडटा उठोंक कसत देखून पयलें तसो हंकार त्याच सैतानान दाखयलो एवेक देवाचो जागो तांणी सांडीचे देवाचे उतार तांणी मोडी जाय देवाची कुशी तांणी नाकारी जाय आनी देवातावन तांणी पयस सारचे म्हणून पयलें तसो हंकार त्याच सैतानान दाखयलो मनशा कडेन आमी वाचता उत्पत्ती ग्रंथ अवस्वर 3 ओळ 15 ते 17 उत्पत्ती ग्रंथ अवस्वर 3 ओळ 13 ते 15 ऐका सर्वेस्परा देवान स्त्रिये लागी विचारले सरस्परा देवान स्त्रिये लागीं अशें विचारलें हे तुवें कित्याक केलें हांवें करूं नजो म्हणलें तुवें कित्याक केलें तुवें करूं नजो म्हणलें हांवें तुवें आपडूं नजो म्हणलें तुवें पळोवंक नजो म्हणलें तुवें थंय वचोंक नजो म्हणलें तुवें कित्याक केलें म्हणून येवेक सातान येव कितें म्हणटा स्त्रियेन जाप दिली स्त्रियेन देवाक जाप दिली सोरपान म्हाका फसयली सोरपान अळेताने हंस तुजो स्थान मान तुजो जागो घेवंक आशिल्ल्या ताणेंच म्हाका फसयलें आनी हांवें तें केलें ताणें सांगलें देखून हांवें केलें पळया न्ही पळया साबारपटी ताणें सांगलें देखून हांवें केलें ताणें हाण दिलें देखून हांवें केलें ताणें खाव म्हळें हांवें केलें ताणें वच म्हळें हांव गेलो ताणें बस म्हळें हांव बसलो ताणें सांग म्हळें हांवें सांगलें न्ही ताणें सांगलें आमी करता पूण हाणें सांगलें करूंक आमकां नाका कित्याक तो तुजेर ताजो हंकार दाखयता तो तुजेर ताजी पदवी चलयता मुखार तवळ सर्वेस्परा देवा देव ओगस रावना ते दाळा सरस्परा देवा सर्पाक विचारलें सर्पाक ताणें म्हळें तुवें अशें केलें देखून तर जानवरां आनी मनशाती मदें तूं शिरा पडलोलो पळया न्ही भाव भयणीन जेन्ना हांव आनी तूं आमी देवाचो जागो आपणायता ह्या देवाची खुशी करच्या बदला आमची खुशी करता हेंच जावंक पावतलें कितें जावंक पावतलें अशें केलें देखून जानवर आनी मनजाती मदें तूं शिरा पडलोलो जावं म्हणालो देव आनी तुज्या पोटाचेर तूं सरतलोय आनी सगळ्या तुज्या जिवितांत धूळ तूं खातलोय पळया न्ही नासाक ताज्या गर्वावरी ताज्या हंकारावरवीं तो नासाक साम पडलो ताका कितें गेलें शिराप घालो आनी म्हळें सगळ्या तुज्या जिवितांत तूं पोटाचेर तूं सरतलोय सगळ्या तुज्या जिवितांत धूळ तूं खातलोय म्हणालो पळया हंकारा वरवीं ताका नास हंकारा वरवीं तो पडलो हंकारा वरवीं ताचें सत्यानाश जालें म्हण मुखार स्त्रियेचेर कितें शिराप पडटा ऐका तुजे आनी स्त्रिये मदें तुजे संतती आनी तिचे संतती मदें दुस्मानकाय हांव घालतलो पळया न्ही भाव भयणी जेन्ना कोणा थंय एकल्या ते हंकार आसा त्या हंकाराक तूं बाग्गा न्हय या तकली बागयनाय थंय सुरू जाता दुस्मानकाय देखूनच सवार जाण हंकारी कितें करतात तांच्या पदवे काल तांच्या उतरां काल तांच्या करणे काल तुका तांचे गुलाम करतात तांचे गुलाम जाल्यार मात्र तूं सुरक्षीत म्हूण चिंताय न्ही आनी जेन्ना तूं तांचेर बदलाम घालताय जेन्ना तूं तांकां सुखीदार करताय जेन्ना तूं तांकां सांगताय की वय तांणी म्हाका नाडलें तांणी म्हाका करयलें तांणी म्हाका बेश्टायलें तांणी म्हजेर बलात्कार केलो तांणी म्हाका अशें करूंक प्रेरण दिलें म्हूण तांचेर घालतना थंय उब जाता दुस्मानकाय कोणाच्या अहंकाराक आमी एक पिटी बाग घाल्यार मागीर थंय सुरू जाता नास थंय सुरू जाता आमकां भाव भयणीनो दुस्मानकाय देखो सगळ्यां सांगता साद्यापणान कालत्यापणान आमी आसाव तर कोणाचो अहंकार आमकां नाका कोणाचेर अहंकार दाखोवंक नाका त्या वेळार आमी कोणाच्या पासांत शिरकाना सबार जाण आसात अहंकार चलयतले सबार जाण आसात हांवें सांगल्या बरें तुवें करी जाय हांवें धाडल्या कडेन तुवें वचत जाय हांवें कर म्हणलें तुवें करी जाय आनी आज ह्या वरवीं तुमी पळयता समाजांत देवाक स्थान मानना तुंडूराय देवाक स्थान मानना
पदवेदार अधिकार रजवडकी वडविकाय मान सन्मान आज देवाक दिसो मान आमी मनशांक दिवंक पळयता आणि तांकां थोड्यांक मात्र दिवन तांकां मात्र आमी देवाचो जागो दिवन तांकां आमी आमचे संवसारांतले देव करून घेता देखूनच तशें आमी केलां तर तांच्या कोणाच्या अधिकाराकाल पदवेकाल आमी गुलाम जावन या तांच्या बेश्टवणेक या तांच्या त्या कुयुक्तांक आमी गुलाम जाल्या तर भाव भयणीन आमकां सुटका ना कशें येवेक नाडलें पूण येवेन ताका ती दुर्साली सोरपाक विसरलेलो सोरप अहंकारान ते करता आणि तो नासाक धुळीक शेवटाता धरणीक शेवटाता पळया न्ही देखून तुका आनी म्हाका देवा मुखार अहंकार नाका गर्व नाका हांव मुजे म्हाका म्हणलें चिंता नाका देखून हांवें तुमकां सांगलें जेन्ना ताणें सांगलें हांव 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 आनी जेन्ना हें चिंता येता हांव म्हणल्या शब्दाक इंग्लिशांत आमी कितें म्हणटा सांगा हांव म्हणल्या शब्दाक इंग्लिशांत कितें म्हणटा आई आई म्हळ्यार कॅपिटल आई नानू यान मैहू आई अंश वय मू आणि हांव म्हळ्यार आई म्हणल्यार लेटर आसा न्ही अक्षर प्राईड म्हळ्यार कोंकणींत गर्व म्हणटा अहंकार म्हणटा इंग्लिशांत कितें म्हणटा प्राईड प्राईड म्हणल्यार शब्दांतले मदलें अक्षर खंयचें सांगा प्राईड कोंकणींत म्हणटा गर्व या अहंकार तांतले मदलें अक्षर खंयचें प्राईड PRIDE आई खंयचें मदलें अक्षर आई आई म्हळ्यार चिमटो काडलो की तुका आय सुय तोपली की आई आई म्हळ्यार हांव पळया न्ही गे देखून जेन्ना तुकाच तूं आरशा मुखार रावन बरें कन्न केस उगोवन हांव हिरो हांव सगळ्यांनी बरो हांव न्ही हें चिंता पुरो नासाक सुरवात प्राईड म्हळ्यार अहंकार गर्व आणि ताचे मदलें अक्षर आई आणि तुझे ते म्हजे ते आमचे ते तो गर्व अहंकार सडताना आमी आमची खुशी करता वय की न्ही म्हणजे ते गर्व आसा म्हणजे ते अहंकार आसा तेन्ना हांव कोणाची खुशी करता दुसऱ्याची की आनीकल्याची की देवाची कोणाची म्हजी स्वय मो आणि म्हज्या खुशेन म्हज्या गरजे खातीर म्हज्या मोर्जे खातीर आनी म्हज्या सुखा खातीर म्हज्या वडपणा खातीर हांव कितल्योय फोटी मारता वय मो नांगी अहंकारी मनीस गर्वी मनीस कितल्योय फोटी मारता वय की न्ही फोट म्हणल्या शब्दाक इंग्लिशांत कितें म्हणटात सांगा आदल्या सोनोरान तुमकां शिकोवन दिल्ली फोट म्हणल्या शब्दाक इंग्लिशांत कितें म्हणटात लाई कितें म्हणटात लाई मदलें अक्षर कितें मदलें अक्षर कितें आई आई म्हळ्यार हांवेंच फटी मारच्यो कोणें हांवेंच केदाळा म्हजे ते गर्व म्हजे ते अहंकार हांव म्हजे म्हाका म्हणलें चिंताप सडलेल्या वेळार हांवेंच फटी मारच्यो गरजे खातीर न्ही मोर्जे खातीर अहंकारान गर्वान कितल्योय फटी मारता आमी कितल्योय फटी मारता कितल्योय फटी मारन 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 मागीर आमकां जाय जाल्ल्या कडेन वेता जाय जाल्ल्या कडेन आमी भोंवता जाय जाल्यार बरी जेवता जाय जाल्यार बरी खाता पियेता वय मो तशें फटी मारन मारन अहंकारी मनीस ताची खुशी करतना जाय तितलें खाता जाय तितलें पियेता तसलो मनीस सवयाक पडटा वायट सवयाचेर पडटा आनी पियोवनाक लाभ जाता पियोवणे इंग्लिशान पियोवणे म्हळ्यार ड्रिंक कितें म्हणटात ड्रिंक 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 म्हणल्या शब्दांत मदलें अक्षर सांगा ड्रिंक म्हणल्या शब्दांत मदलें अक्षर आई बायल विचारता खंय गेल्लो इतलो वेळ कितें पियोवन आयला वय म्हज्या पयशांनी पियेला हांवें गळोवन म्हज्या पयशांनी जोडिल्ल्या पयशांनी पियेला तूं कोण गो तोंडाम गो डे म्हणटाय ताका न्ही ह्या च्या पुता म्हणटाय इल्ली च्या दिताय ह्या शा म्हणटाय न्ही आई पियोन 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 सगळं टायट जावन ड्रिंक्स घेताना कितें जाता म्हज्या खुशयेन हांव पियेता म्हाका जाय जाल्लें हांव पियेता केदाळ जाय तेदाळ पियेता न्ही
ड्रिंक. आता ड्रिंक कान गेल्या मनीस कितें जाता तुम्ही पळयला लांगी सांजेर खंय काळोखार बरें टायट जाल्लो मनीस कितें जाता हेने तेने मालवून हालोवन दलोवन वेता वय मू वय मालवून वेता वय की न्ही. आमी इंग्लिशान म्हणटा स्लायडिंग. स्लायडिंग मालवाता न्ही वो कितें मालवाता स्थिरार हाजेर ना न्ही तळार ना स्थिरार ना मालवाता म्हळ्यार स्लायड मदलें अक्षर स्लायड केदळ आमी मालवाता आमचे ते आय स्लायड आय मदलें अक्षर मालवण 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 वचून पडटा हांव थंय खंय चाराण्यांत दुकरा बरी. दुकराक इंग्लिशान कितें म्हणटात सांगा न्ही. दुकराक इंग्लिशान कितें म्हणटात पिग मदलें अक्षर मदलें अक्षर आई आई तुझे ते म्हजे ते आमचे ते हांव म्हजें म्हाका आई म्हणलें सडटना सडटना आमी कितें जाता दुकर ह्या दुकरा बरी आमी जियेता दुकरा बरी आमी लोळटा खंय चाराण्यांत पडून. आनी कोणी लागीं आयलो तुका उखलूंक आयलो या खंय उलोवंक आयलो या सांगूंक आयलो राक्कोसा बरी आंगार उठता वय गू राक्कोस सैताना बरी देवसारा बरी आमी सांबाळ जाता वय मू. देवसार या राक्कोस या सैतान म्हळ्यार इंग्लिशान कितें म्हणटात अनिडा म्हणटात. कितें म्हणटात अनिडा मदलें अक्षर अनिडाचे मदलें अक्षर परतून आई आई म्हळ्यार कोण मुंस म्हजे ते तुझे ते आमचे ते आई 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 म्हणलें वाडटाना सडटाना आमी कितें जाता सैतान या देवसार जाता. सैतान देवसार कितें जावन आसा कुणीगार. जुवांच्या वांजेलांत आमी वाचता तावस्वर्धा वोल्ड 9 कितें म्हणटा ऐका जॉन चॅप्टर 10 वर्स 9 देवसार कितें जावन आसा हांवूच तें दार. 9व्या वळींत मुखार 10व्या वळींत पयली पंकत सोर येता फकत सोरूंक जिवेशी मारूंक आनी विबाडूंक पळय सोर सोर विबाड करूंक कुणीगार कुणीगार. आमी वाचता जुवांच्या वांजेला 8वा वसर 40 वळ. सैतान या देवसार कितें जावन आसा खुनीगार जावन आसा. सताच्या पक्षाक तो ना म्हणटा देवाचे उतर ऐका जॉन 8 वर्स 44 जुवांचो वांजेला 8वा वसर 40 वळ. देवसाराची पिळगी पळय आनी पियोन पियोन टायट जावन दुकरा बरे लोळोन लोळोन नीत ना सत ना आनी कितें मान ना मर्याद ना तशें पडोन आमी आसतना आमी कितें जाता सैतानाची पिळगी तुमी म्हणटा जेजू आनी तुमच्या बापायचे अपेक्षे तुमच्या बापायच्या अपेक्षे प्रमाणे तुमकां करूंक खुशी तुमकां खुशी. सुरवेर थावनच तो एक खुनीगार पळया न्ही जेतना तुजे ते म्हणजे ते आमचे ते आय आय हांव मुजे म्हाका म्हणलें चिंता येता आमी खुनीगार जाता. खुनीगार म्हळ्यार दुसऱ्यांचे जिवीत विबाडटा दुसऱ्यांचो नाश पळयता. कोणी बरें जाल्लें पळोवंक आमकां जायना. आमच्यो कुयुक्त्यो आनी आमची चिंतना आमची उतरां आमची सर खामां आनी आमचे सर कितें म्हणटात योजना दुसऱ्याच्या नाशा खातीर बऱ्यापणा खातीर न्ही. दुसऱ्यांक लुटूंक पळयता दुसऱ्यांक नाश करूंक पळयता या झगडोवंक पळयता या तांकां कोर्टा व्हरूंक पळयता या तांकां दुस्माच्या हातांत सांपडोवंक पळयता. देखून हांवें म्हळें पियोन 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 गटारांत पडोन दुकरा बरी तूं जिवन आसतना कोणी आयलो तुका बुधबार सांगूंक रक्कोसा बरी सैताना बरी तूं उबो जाताय सैताना बरी उबो जाताय. आनी कान घेताय आतां कितें सुरी आनी कितें जीव शिमारीचे जाल्यार जाय न्ही सुरी. सुरयेक इंग्लिशान कितें म्हणटात सुरी नायफ मदलें अक्षर आई हांव म्हणलें चिंताप सडटना सडटना पळया न्ही आतां धापशें येता सुरी घालता तुका सुरी काडटा तुका लागड बिसत्ती बाबू जाताय तूं. सुरिकानी कितें करता एप्पल कातरताय की सुरिकानी एप्पल कातरताय एक केक कातरताय कोणाचो जल्मा दीस म्हणून घालताय अर्ध्याच्या गुडाक आनी जिशी मारताय. कितें आदारताय कोणाचो जीवकान कितें आदारताय अपराध वय मग इंग्लिशान कितें म्हणटात क्रायम. कितें क्रायम मदलें अक्षर परतून आई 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 म्हळ्यार कोणे कुणी केली कोणे लागाड काडलें कोणे ताचो नाश केलो हांवें आई आई.
आनी अशें भाव भयणीनो गर्वान फटी मारण पियेवण्यान आनी कितें लढाय झगडें करन मारामारी करन हातांत सुरी काणयेन कोणा कोणाचो जीव काडन जिवीत विबाडन आमी कितें करता पाताक आदारता पाताक सैतानाच्या आमी गुलामपणांत आसून सर तरेचे पथकां आदारता पाताक म्हळ्यार इंग्लिशान कितें म्हणटात सिन आनी मदलें अक्षर फळ्यांनी आय देखून त्या सैतानाक ताजे थंय तसलो अहंकार उपजालो देखून सैतानाची जाळ म्हणल्यार केसाडेन तुमी आयकलां सैतानाची जाळ म्हणल्यार केसाडेन तुमी आयकलां ताजे थंय पयलें कसलें चिंताप उपजालें हांवूंस देव म्हणून दाखयलोय अहंकार देवाचो जागो सोदून जालोय तूं बेकार तुजीच जाणवाय जाली तुका मारेकार मोतींतल्या गर्वान घाला तुका धरणीर चिंतलें तुवें सरकार हांव सोडतलो देवाच्या गादीचेर हांव बसतलो आंजा सोवें बसोन राज म्हजें सोलोन मोडा वयर देवा बरी सोंपतलो जेन्ना तूं तुका फोव केल्ल्या त्या जाग्यार हाज्या पयलें हांवें तुमकां शिकोवन दिल्यात जाणा जा तुकाच तूं म्हणून नो दाय सेल्फ तुकाच तूं जाणा जा म्हणल्या विशयान थोडे फावटी आमीच जावन जिवच्या बदला आमी दुसऱ्या बरी जिवंक पळयता सुलवता देवा ताच्या योजनान तुका आनी म्हाका आमकां त्याच जाग्यार दवरला मात्र न्ही विविध योजना केल्यात म्हज्या योजनान तुमकां भरती जावंक जायना म्हजे बरी आनी एकलो पादेचेर जावन तुमकां जिवंक जायना आनी तुमी प्रयत्न केल्यार तुमी देवाची योजना विरोध येतात आनी हें तूं आनी हांव समजाल्यार भाव भयणीन आमकां कोणाचो मोसोर ना आमी कोणाचो जागो आपणावंक पळयना तुका तुजो जागो आसा म्हाका म्हजो जागो आसा देखून मोसोर चिंतूंक कांयच तें आसपाद ना तुका देवान दिल्ली देणी आसात म्हाका देवान दिल्ली देणी आसात तुवें म्हजी देणी आपणावंक साध्य ना तुजी देणी हांवें आपणावंक साध्य ना आनी जेन्ना तूं म्हजो जागो घेवंक पळयता आनी हांव तुजो जागो घेवंक पळयता आमी एकामेकाचे जागे आशेता एकामेकाची पदवी आशेता एकामेकाचो मान आशेता आमी पटवून पडटा मात्र न्ही अहंकाराक सांपडोवन गर्वाक सांपडोवन आमी पथकाक पडटा देखून हर एकल्या मनशाक देवान विचित्र रितीन विजमीत रितीन आमी म्हणटा युनिक म्हणटा इंग्लिशान देखून कोणेच कोणाचोच जागो घेवंक साध्य ना आनी घेवंक प्रयत्न करचेय न्ही म्हाका ताजे बरी जायचे ना ते दळ उपजाता देखून हांवें आनी तुवें एकच जायचे ताजे बरी पूण ताजे बरी जावंक देवसार सोडिना देवाचें भुरगीं जावन देवाचें मोण देवाचें खाळीस देवाचो मोग देवाची कृपा देवाचो उजवाड देवाची शांती समाधान जोडूंक सैतान सोडिना कित्याक ताका तें मेळोंक ना ताणें तें होगडायलां देखून दुसऱ्यांक मेळ्ळ्यार ताका तें पळोवंक जायना ताका म्हणटात मोसोर आनी असलें तें घडीत आमी पळयता उत्पत्ती ग्रंथांत 4th वस्वर बुक ऑफ जेनेसिस चॅप्टर 4 कायनान आनी आबेलान दोगांयनी देवाक बली भेटयली पूण देवाक कायनाची बली मेसवंक ना पूण आबेलाची ताका मेसवाली देखून कितें जाता हे घडी ऐका जेनेसिस चॅप्टर 4 वर्स 3 to 5 5 to 7 काळा उपरांत कायनान शेतांतल्यो फळ वस्तू सर्वेस्पराक भेटयल्यो तेच परी आबेलानी एक प्रथम जनीत बकरो आनी ताची सरब अर्पिली दोगांयनी देवाक बली भेटयली सॅक्रिफायस भेटयलो आबेल आनी ताची भेटवणी सर्वेस्पराक मानवाली आबेलाची काणीक आबेलाची भेटवणी सर्वेस्पराक मानवाली नितळ काळजान बऱ्या मोणान देवाच्या महिमेक ताणें खलती मान घालून भेटयली देवाक मानवाली पूण कायन आनी ताची भेटवणी ताका मानवाली देवाचे उतार सांगता कायनाची भेटवणी देवाक मानवंक ना कित्याक देखून कायना कठीण राग आयलो आनी ताचें तोंड बावलें पळय न्ही म्हजी काणीक ताका देवाक मानवली ना अरे बऱ्या मनान भेटयली जाल्यार आबेला बरी देवाक मानवच्या रितीन भेटयली जाल्यार देवाक मानवती तूं कंजूस मारवाडी निंगी बऱ्यांतलें बरें तुका दवर न्हू कितें नांवां ती कितें इल्लें बिकेचें दिवन नांव जोडूंक आपणायताय कशें नांव मेळचें कशी शाबासकी मेळची न्ही
2 हप्त्या पयले जाल्ले एक ल्हानशें गडीत हांव तुमकां सांगता. एक भाऊ आमच्या घरा येयलो आनी येताना तांणी कळलें की वस्तू हाडून येयलो. वस्तू हाडून येयलो आनी तातूंत थोडी माश्टली हाडून येयलो. माश्टली हाडून येयलो आनी आतां तर फादर तुमचो उडास 2 हाडली म्हणून. मागीर पळयतना रांदून सांजे सांगाता जेवताना कळलें ती सरबेन भरुल्ली व्हडली माश्टली ताणें काडून गेली दिसता. ती ताका सट जाली आनी ती सरबेन खावंक जायनातली देखून ती अंडिली. आनी मागीर म्हणटा जिवो तसा आमी रांदली बरी आसली अर्दी तुमकां हाडली म्हणून. म्हाका कळ्ळें उरली ती खावंक जायना. दुसऱ्या दिसा म्हणटा ना हांव हांगा गेल्लो मार्केटीक गेल्लो थंय बरी दुसरी माश्टली मेळ्ळी म्हाका व्हडली निकाल ताजा 4-5 किलो आसली एक माश्टली. ती ताजा आसली बरी आसली तांतली काय हाडूं ना. ही पळय म्हाका सरबेची ही खावन वंकार येतात न्ही. आतां उरल्यार घरात दवरल्यार केदाळ खावची ती कोणाकी दिवन सोडया न्ही की न्ही. भाव भयणीन असले गडीत आमच्या मतींत तुका समजता आमी कित्याक दिता हांगा आसा पाड जाल्लें आसा आनी 2 दीस आनी चड पाड जाता. कोणी आयल्या तांकां दिया का तूं जेवणाय न्ही सकाळीं का तुज्या मनान तुका कळीत आसा हें बरें ना. ह्या पुंकेला कितें म्हणटात काय म्हणटा पुरंगेला बेलशेला आनी घालें ताका बातो मांडला हें सगळ्यांक जाणाय तूं जाल्यार कितें म्हणटात हेपटी खाली जावन दी हेपटी खाली जावन दी न्ही कोणाच्या माथ्यार वतून घालताय. त्याच प्रमाणे आबेलांनी तशेंच घालें. पूण देवाक समजना तुजें मन तो पारके नांगे. तेच तो 2-3 दिसां पयलीं हांव आनी एका घरा गेल्लो भाव भयणीन हांव सांगता तुमकां आनी एका घरा गेल्लो 2 दिसां पयलें. ते मागणे जाले तांकां बरें मागोवन तांच्या हर एका घरच्या खातीर मागोवन आमी येताना त्या घरच्या यजमानीन तांच्या फ्रिजांत आसलें पुरो खाण उदार म्हणून वरा फादर वरा तें आसा आमकां केतलें आसा वरा तें कोणाक दिया म्हणून काण दिलें. बऱ्यांतलें बरें. म्हाका एक फावटी विचमीस जालें आनी तितू म्हणाली ती बहीण मागीर म्हजे लागीं उलयतना म्हणाली फादर घरा कितलेंय रांदल्यार दुसऱ्या दिसा आमी उरयना तें कितलेंय बरें रांदलें केन्ना बरें आसतनाच सगळ्यांक कोणाकी न्ही जाल्यार कामा घरांक आनी कोणाक सगळ्यांक आपोवन तें बरें आसतनाच आमी वणटा दुसऱ्या दिसाक आमी दवरिना म्हणाले. पळया तिजें बरें म्हण. तेका भाव भयणीन हांगासर कळटा तुज्या मनांतच कळटा न्ही. आनी एक भयण म्हाका मेळोंक आयिल्ली तिका घोस मोग मेळनातल्या वेळार तिणें म्हाका म्हणली उतरां हय फादर हांव जाय जाम ताका म्हज्या घोवाक बेलशेल्यांत घालतली 2-3 दिसांचे पयलींचे दवरून दितले हांव ताका. ताणें म्हाका मोगी दाखोवना ताणें म्हाका कश्ट दिला ताणें म्हाका दग दिला ताका मरता मसार बेलशेल्यांत घाला म्हणून. आनी ओडवीक उलयता कशें आशिर्वाद मेळचो कांय ना आनी तशेंच केलें ताच्या अहंकारान. आबेलान ताच्या बऱ्या मनान खालत्यापणान देवाच्या मोगान बऱ्यांतलें बरें देवाक दिलें. देवाक तें मेस्वालें देवाचो आशिर्वाद जोडलो. पूण ह्या अहंकार्यान खायनान गर्वान दिल्लें देवाक मेसवंक ना. तेदा कितें जाता तेदना सर्वेस्परान कांय नाक म्हळें तूं कित्याक रागार जालाय आनी तुजें तोंड बावला कित्याक. तूं कित्याक रागार जालाय कित्याक तुजें तोंड बावलां. तूं जर बरें करशी तूंय कित्याक मानवंक नजो. पळय न्ही देखून भाव भयणीनो जेन्ना तुजें तें म्हणजे तें आमचें तें अहंकार आसा आमी हेरांक मानवचें करता देवाक मानवचें करिना. देवाक मानवचें कित्याक करीचे आमी ताका मानवाचें न्ही. ताणें म्हाका बरें म्हणाचें ताणें म्हाका ताच्या घरा आपयचें ताणें म्हाका जेवणाक आपयचें ताणें म्हाका शाबासकी दिवचें न्ही. अहंकारी मनीस मनशांत हांव शाबासकी आशेता. अहंकारी मनीस मनशांचें कितें बरेंपण या आपणावंक आशेता. पूण काल तो मनीस देवाची शाबासकी देवाचो आशिर्वाद बेसांवूंक घेवंक आशेता. पळय हांगातून समजता. देखून तुजें तें अहंकार आसा या ना हांगा कळटा. तुजें सादेपण तुजें बोळेपण तुजें कालतेपण ह्या रितीर कळटा. तूं दिताना कोणें पळयचें म्हणून न्ही तूं कितेंय दिताना बऱ्यांतलें बरें दिवन गी कोणाय कडेन तूं असलें वणटाना व्हरत्या मोगान गी या हांव सदांय बरें बरें खाता ह्या दुबळ्या धाकट्याक आज तरी म्हज्या बऱ्यापणान ताका बरें मेळोवन दी रुचीचें मेळोवन दी एक बरें ताच्या जिविताक ताच्या कुडीक भलायकी दिवचें मेळोवन दी म्हूण चिंतून आमी दिता हांव गी. हांगा आसा तुजें मन गर्विश्ट की तूं अहंकारी गे म्हूण कळटा.
देखून असलेंत चिंताप दवरनो आदांच्या काळार मुखली पिळगी तशीच जियेतना नव्याच्या काळार लोक वाईटांत पडून गर्वांत हंकारांत तांच्या खुशे प्रमाणे जियेतना कितें जालें आमी वाचता उत्पत्ती ग्रंथ अवस्वर 6 वळ 5-7 उत्पत्ती ग्रंथांत अवस्वर 6 वळ 5-7 प्रत्वेचेर मनशाचें खोटेपण सडोन येतलें हंकारा वरवीं खोटेपण भाव भयणीनो गर्वा वरवीं खोटेपण जत तुमच्या जिवितांत या तुमच्या कुटुंबा जिवितांत या तुमच्या शेजार समारा या तुमच्या वाड्यांत तुमच्या समाजांत या तुमच्या फिरगजेंत जर तर कितें वायट आसा हाका मूळ कारण गर्व या हंकार मनीस जेन्ना गर्वाक पडटा हट्टाक पडटा जेन्ना मनीस हंकारी जाता तो बरें आदारूंक सकना देखून तशें जालें पृथ्वीचेर मनशाचें खोटेपण सोडून येतालें आनी तांच्या काळजांत खोटी चिंतना शिवाय हंकारी मनशाच्या काळजांत चिंतनांत खोटी कशें हांवें ताका लुटीचें कशें हांवें ताका पाड करचें कशें हांवें ताका आपणायचें कशें म्हाका जाय जाल्लें पुराय हांवें ताचे मुखांतर जोडीचें म्हणून देखून ताची चिंतना खोटी शिवाय म्हूण सर्वेस्परान पळयलें हें सर्वेस्परान पळयलें आपणे मनशाक रचलो म्हूण सर्वेस्पर सुरसुरलो पळय न्ही हंकारी मनशाक पळयतना सर्वेस्पर सुरसुरता भाव भयणीनो जेन्ना तुजें तें म्हजें तें आमचें तें हंकार देवा मुखार आमी हंकारी जाता तर देव आमकां रचलेल्या खातीर सुरसुरता कशें तो नोयाच्या काळात सुरसुरलो तशेंच आनी आपल्या काळजांत तो कळवळलो हांवें म्हज्या सारक्याची तांकां रचल्यांत कालती सादी बोळी जावन तांणी जियेजे म्हूण रचल्यांत पूण मनीस हंकारी जाला मनीस गर्विश्ट जाला मनीस ताजेच योजन घालून जियेता मनीस ताजीच खुशी करून जियेता म्हणून पळोवन तो कळवळलो आनी सर्वेस्परान म्हळें हांवें रचल्या मनशाक हांव पृथ्वे वयलो नांस करतलो पळया न्ही देखून असले मनीस म्हाका नाका गर्विश्ट हंकारी म्हाका नाका तांकां पृथ्वे वयले हांव नांस करतलो गर्व्यांक देव नाश करता भाव भयणीन गर्वी मनीस चड काळ बाळवानांत उराणांत भियेनाकात कितले दाखले जाय तुमकां चारित्रेंत चरित्र पळया हिटलर आसा गी सगळ्या संवसारांत अधिकार पदवी हंकार दाखोवन सगळे आपणाचीच पदवी हंकार अधिकार चलयल्लो हिटलर आसा गी सांगा ह्या सद्दाम आसा गी आयले वर्त बिन लादन आसा गी ताजे पयलीं एलटीटीचो प्रभाकरन आसा गी हरे बटी तुम्ही सिनेमा पळयता तुमकां कळटात हंकार दाखयलो विलन त्या सिनेमाच्या आखरेक उरता की सांगा तुम्ही सांगा कन्नडा या हिंदी या मल्याळम या खंयची सिनेमा तुम्ही पळयतात त्या हॉलिवूड जावन बॉलिवूड जावन टॉलिवूड जावन आनी काल सँडलवूड जावन दी पुराय पळोवन त्या तुम्ही पळोवन त्या फिल्मांनी आशिल्ले हंकारी ते विलन निमाणी कितें जाता सांगा धरणीक शेवटातात मात नाही का भार जातात वैमू नाच जातात वैमू देखूनच देवी म्हणटा सुरसुरलो आणि आपल्या काळजांत तो कळवळलो सरस्प्रमाणे हांवें रचलेल्या मनशाक हांवें पृथ्वे वयलो हांव नांस करतलो म्हणटा देखून गर्व या हंकार आमकां नासाक वन पायता सादेपण कालतेपण बळेपण आमकां जिविताची वाट उक्ती करता आमी परतून पळयता तसलोच एक हंकार त्याच उत्पत्ती ग्रंथांत 11व्या वळींत 3ऱ्या वळींत हांव ऐका 9वी वळ पर्यंत उत्पत्ती ग्रंथ अवस्वर 11 3ऱ्या वळींत हांव तेदाळचो लोक सोडलो वाडलो आनी तांणी कितें योजन घालें कसलें योजन घालें पळया ऐका ते एकामेकाक सांगी लागले जेनेसिस चॅप्टर 11 वर्स 3 to 9 अवय ते एकामेकाक सांगा लागले येया आमी मातयेचे इटे करया आनी उज्यान ते लासया आमी मातयेचे इटे करता उज्यान ते लासोया अशें फातरा बदलाक इटे आनी सुन्या बदलाक डांबर तांणी वापरले पत्रा बदलाक इटे तांणी वापरले आनी सुन्या बदलाक डांबर तांणी वापरले आनी उपरांत ते म्हणाले येया आमी एक शहर आनी सर्गाक तेंगता तितले उंच बुरुज बांदया टावर व्हडले बुरुज बांदया आनी अशें आमी एक व्हड नांव जोडटल्या बुरुज बांदया आनी व्हडलें नांव जोडया आनी सगळे पृथ्वेर शिंपडोन वेचे नांव
पळ्या न्ही आम्ही एक बुरूज बांदया टावर बांदया आणि सगळ्या संवसारांत आमी स्वर्गाक लागता तसलें या तेंकता तसलें एक बुरूज बांदून आमी नांव जोडया. तेन्ना सर्वेस्पोर मनशा पुतांनी बांदलें शहर आनी बुरूज पळोवच्या खातीर सकला देवलो. पळ्या न्ही मनशाच्या अहंकारान तांणी बांदलें बुरूज पळोवंक देव सकला देवलो. ताणें म्हळें अबळे आता ते एक लोक जाल्यात. आता ते सकडी एक जाल्यात एक लोक जाल्यात आनी तांकां आसा एकच भास. तांच्या फुडल्या करण्यांचो हो एक देखून एक बांदल्या उपरांत ते अनेक बांदताले आणि तिसरे बांदताले बांदून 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 आता कशे पळय व्हडले व्हडले बिल्डर्स एक योजन घालून दुसरे योजन घालून बिल्डर घालून बिल्डिंग बांदून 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 व्हडले व्हडले कोट्याधिपती जातात न्ही. तशें जातले एका वयर आनी एक बांदून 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 ते आनी चड आनी चड ऊंच चडटले. ह्या फुडें तांणी करूंक चिंतलें कितेंच तांकां असाध्य देखून कितें ते चिंता ते खंडीत करतले तांकां करूंक ते असाध्य जावचें ना. या आमी सकला देवया आनी एकल्याक अनेकल्याची भास समजना शिकलो. देवान घुसपट गोंदळ हाडलो. या अहंकार्यांक बूज शिकोवंक घुसपट गोंदळ अशें जावचें. आमच्या बिझनेसांत आमी वयर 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 येताना आमच्या मध्ये आसलेच घुसपट गोंदळ करतात, घात करतात, आडपाय दितात, अडकळे हाडतात आनी एकच चुबडी धरणी शेवटितात. कितल्या जाणांनी केल्लें ना. बिझनेस पार्टनरांनी आनेका पार्टनराक खळीत जायनाशें पुराय ताच्या नांवार करन हाका कांय मेळनाशें कितल्या जाणांनी केल्लें ना. देखून पळया तांची भास बदलया आनी भास समजना अशी करूंक घुसपाडावन सोडया. सर्वेस्परान तांकां थंय तावन सगळ्या संवसारार शिंपडायलें. न्ही तांकां विंगड केलें न्ही. ಒಗ್ಗಟ್ಟಿನಲ್ಲಿ ಬಲವಿದೆ म्हणटा सकट सांगता म्हणल्यार ते गट्ट न्ही. देखून देवान कितें केलें तांकां शिंपडायलें. 8 कुशीन तांकां 8 कडेन तिरकूट म्हणटात न्ही. तिरकूट करून उडयलें आनी तांणी शहर बांदचें काम सोडलें. मागीर जावना कित्याक म्हळ्यार आज सकाळी एकल्यान सांगलें फादर खंय गेल्यार कामागार मेळनात फादर, कोणाक आपयल्यार कामाक येनात फादर. ना काम जायना. आजकाल तशें जालां भाव भयणीन. आमी गोंया रेतीरेक गेल्ल्या वेळार एकलो भाव म्हणालो कामाक येताना पयस सुद्दां दुबळ्या धाकट्यान जावन येतात फादर आमकां तांणी बरें खावंक जेवंक दिवन बरें तांकां सांबाळ दिल्या उपरांत बरें काम शिकयल्या उपरांत आनी कोण येता आनी म्हणटा आरे ते तुका इतलेच दितात न्ही हांव तुका 200 रुपया सट दिता ये म्हणटात आपोवन व्हरतात. ते गेले फादर. तशें जावचें भाव भयणीन. जेन्ना तूं आनी हांव आमी अहंकार दाखोवन आमच्या पदवेन अधिकारान हेरांक उठबस करता हांव तशेंच जाता आनी एकलो तांकां व्हरता आनी तुका धरणी पडाशें करता. पूण जर तर तांकांय देवाचो मोग दाखोवन देवा बरी त्याच मोनान त्याच रितीन त्याच दिश्टीन आमी पळयता भावां बरी भयणी बरी सकट रावतात सांबाळा खातीर न्ही. कित्याक वो मोग म्हाका मेळना, वो एकवट म्हाका मेळना, हें समाधान म्हाका मेळना अशें सगळ्यांक सांगता समान जावन एकाच रितीन एका कुटुंबाच्या सान्या बरी जिवंक म्हाका मेळना म्हणून घट्ट रावतात. पूण तो अहंकारी मनीस तशें एकामेका पळयना. ताची दिश्ट गरवी, ताची आलोचन्यो गरव्यो. देखून तशें जालें. जेन्ना देवाक आमी ताजो स्थान मान दिनासतना आमच्या अहंकारान आमी कितेंय बांदल्यार तें उराना भाव भयणी उराना. कितें जालें टायटानीक शिप न्ही ताणें बांदल्यार म्हळें देवा वरवीं कुडा हे सैत नाश करून जावचें ना म्हणलो. तितल्या अहंकारान उलयलो तो. ही बोट टायटानीक शिप देवा वरवीं सैत ही नाश करून जावचें ना म्हणून ताणें देवाक चॅलेंज केल्लें. व्हडलो हिमाचो गुडो येवन कालो आयसाचो दोंगर आदलोन तुमी जाणात पिटो बुडोवन गेले. देखून गर्वी आनी कितेंय चिंतून तुमी आयका आतां कितलेय गर्विश्ट आसो न्ही, कितलेय तांच्या अधिकाराचो गर्व, तांच्या जन्माचो गर्व, तांच्या पयशाचो गर्व, तांच्या सोबायाचो गर्व, ह्या तांच्या कुडीच्या सक्तीचो गर्व, ह्या तांच्या आस्तेचो गर्व, खंयचोय गर्व आसो न्ही चड काळ उराना भावा भयणीन. देखून तुका आनी म्हाका आमकां कसलोय गर्व नाका, आमकां एकच गर्व. आदल्या वर्सा एका स्त्री संघटनाच्या संस्थेच्या वडीलनेन म्हाका फोन करून बेश्टायलें
तू जाणांगे हांव कोण म्हणून, तू कोण जाल्यार म्हाका कितें, तू कोण म्हणून हांव सोदून काडिना म्हळें. ती म्हणाली इंग्लिशान, डू यू नो माय क्रेडिबिलिटी म्हणाली. एका स्त्री संघटनाच्या आमच्या तकोड्याच्या संस्थेचे वडील एक्सनान तिने म्हाका बेश्टोन तुका हांव अरेस्ट करयता म्हणाली. तितली सकत म्हाका आसा म्हणाली. तूं अरेस्ट करूंक पळय, म्हजो देव तुका कितें करता पळय म्हळें हांवें तिका. ताजे उपरांत दंबुना. ताजे उपरांत दुसऱ्या कोणी तरणाट्यांनी वचून तिका अशें फोन कर म्हाका जोर केल्याक तरणाट्यांनी वचून तिका ताच्या ऑफिसांत वचून तिका सोमा काडलें. त्या दिसतावन तिजो दंबुना. देखून अहंकार चड उलोवन नजो आमी. परच्या पर आयकल्ली आनी एक गजाल कळल्या की कार्यक्रमाक थंय येता येताना रस्त्यार कसबोटी ट्रॅफिक जाम जाली. ट्रॅफिक जाम जाली म्हणटाना थंय आसले ते कितें म्हणटा वॉलंटियर्स वचून पळयत नाकालें एका VIPचे कार थंय मोदें रावलां खंय. ते तांणी म्हळें कळ्ळें तुज्या कारान तांकां ट्रॅफिक येता जाल्यार तूं देव आनी कार काड म्हण. ताका तो कारार बसलो तिके वडपणाचो मनीस म्हणालो खंय, हांव कोण गोत्ताय तुका, तूं कोण कळटा सायबा, तूं आतां हांगा आड रावल्या देखून ट्रॅफिक जाम जाल्या बैरे आनी कार काड म्हणालो खंय. मागीर त्या तरणाट्यान तशें म्हणल्यार ताका मागीर पुलिसांक कंप्लेन दिवन पुलिसांक थंय स्टेशनाक आपयलें खंय. पूण वो वचोना, बेची गरज पडना. मागीर निमाणें तो म्हणालो खंय, न्ही तरणाटे सोड तांकां. पूण तितलें तांकां कालें गत्त थंय, हांव कोण गोत्ताय. अरे 10 जाणांक हांगा कस जाता, 10 जाणांक हांगा अडकळ्ळे आसात, 10 जाणांक हांगा कश्टान सांपडल्या तुजे वरवीं आनी तूं म्हणटा हांव कोण गोत्ताय. अहंकार. देखून भाव भयणीन असलो अहंकार आमकां तुका आनी म्हाका आमकां गरजेक पडना. देखून अहंकारा विशयान आमी वाचता किर्तनाच्या बुकान 5वा वसर 5वी ओळ कितें म्हणटा एका किर्तनाचो बूक 5वा वसर आनी 5वी ओळ. गर्विष्ठ मनीस तुझ्या दोळ्या मुखार रावूंक शकना. देखून गर्विष्ठ मनीस देवाच्या दोळ्या मुखार रावूंक शकना. भाव भयणीनो, तुझे ते म्हणजे आमचे ते गर्व आसा तर आमी देवाच्या मुखार रावूंक शकना. आनी आयल्यार आमी तिके व्हड मनीस म्हणल्या बरी हात अशे पाटल्यान बांदून गी, या हरदार हात बांदून गी, या सकड हालेलुया देवा खालतेपणान कितें वाकाणटना स्तुती करतना आमी तिके हांकां हो कोण ते कोण म्हणून हरदार हात दवरून गी. गर्विष्ठ मनीस देवा मुखार रावूंक शकना. तुझे ते म्हणजे ते आमचे इल्लो गर्व आसा तर आमी देवा मुखार येताना भाव भयणीनो आमी मागणें करूंक शकना. आमी देवाची स्तुती करूंक शकना आनी देवाचे उतार आयकूंक शकना. हें घालें हें म्हाका न्ही. देवाचे उतार सांगता. कोणा तें देव कालतेपण आसा, सादेपण बळेपण आसा, तो मनीस मात्र केदोय व्हड जावं दी, कितलोय शिकपी जावं दी, कितलोय पयशे वालो जावं दी, कितलो अधिकारी पदवेदार जावं दी, देवा मुखार सरपडटा, हात जोडटा, दोळे धांपून तकले बगयता. पूण इल्लो गर्व आसल्यार आनी एक तुमकां उदाहरण सांगता. ते एक जण आमचे भाव एका आमच्या हांगात उडपी लागसर एका इगर्जेंत रेतीर दिवन आसले. आनी रेतीर जाल्ल्या उपरांत दनपारां साय ते आराधन करनासले. ते त्या इगर्जेच्या कोपेलांत हातूं सक्रामेंताच्या हातूं कोपेलांत आराधन करनासतना त्याच दीस सांजेर थंय पावलो खंय एकलो आत्मीक वडील. आनी तो आयिल्ल्या उपरांत कोणें सांगलें अशें रेतीर जाली, 5 दिसांची रेतीर जाली. रेतीर दिल्ले ब्रदर ते भितर आसात म्हणटाना तांकां आपोवन धाडलें खंय. आत्मीक वडिलान आपोवन धाड म्हळें खंय त्या लिडराक मुखेल्याक, हांव आयलो आमी तुमकां खबर ना गी, म्हाका मेळाचें तुमकां खबर ना गी म्हणून विचारतना आमकां कोणी सांगोना म्हळें खंय. हे भितर साक्रामेंता मुखार मागणें करनासत, भायर आपोवन नाका, हांव आयला म्हणून तुमकां खबर ना गी, येवन म्हाका मेळाचें तुमकां समजना गी म्हणून कारार देंवन सांगतना हे कालतेपणान आमकां कोणी सांगोना, आमकां कोणी खबर दिवना, चूक जाली म्हणटाना व्हडले दोळे दाखोवन सीदा परतून भितर साक्रामेंत दवरलेलो आसा, सीदा अंकान जोर करन परतून कारार बसून सीदा गेलो खंय. त्याच तेका भावांनी दिल्ली साक्षी. ओ ते भाव म्हणाले, वो आमकां ताका खाल जायचे म्हणटा, ताका नमस्कार करचे म्हणटा, ताका मेळाचे म्हणटा, ताका तकली बागयचे म्हणटा. आमी थंय भितर साक्रामेंत आमकां जेजूक तकली बागोवन आसले, हांव आमच्या सांगात येवन ताणें जेजूक तकली बागोवना फादर म्हणाले. अहंकारी देवा मुखार सरपडनात. तेंच परतून आयका कितें बरयलां तें.
गर्विष्ट मनीस तुझ्या दोळ्या मुखार रावूंक शकना. गर्विष्ट मनीस तुझ्या दोळ्या मुखार रावूंक शकना. देखून इल्लोसो गर्व इल्लोसो हंकार भाव भयणीन तुका आनी म्हाका आमकां देवा मुखार रावूंक सोडिना. परतून कीर्तन 10 वोळ 4 कितें म्हणटा ऐका. कीर्तन 10 वोळ 4. Psalm 10 verse 4. नष्ट मनीस गर्वान म्हणटा. नष्ट मनीस गर्वान म्हणटा. देव ख्यास्त लावचो ना. देव ख्यास्त लायना म्हणटा कोण. नष्ट मनीस गर्वान अहंकारान म्हणटा. आनी देवूच ना हेंच ताचे सगळे चिंता. कोण पळय देवूच ना म्हणटा तो मनीस गर्वी. कोण देवाक लेखिना मानवाना या वळखाना या देवाक ताज्या मोतीन त्या काळजांत ताच्या जिवितांत स्थान मानस दिना तो मनीस गर्विष्ट. देखून आमचे थंय गर्व आसा की नांगी म्हणून दुसऱ्या मुखार येताना पळोवचें न्ही ताज्या मुखार येताना पळयचें. ताका कितलो मान दिता हांव. ताका कितले आमी वडवीक दिता हांव. ताका कितले आमी ओगलसिता हांव. ताका कितले आमी वर्णिता हांव. ताका कितले आमी हर्शिता हांव. आनी तूं आटापून आसा तुजें आनी म्हजें आमचें कालतेपण. परतून आमी वाचता कीर्तन 12 वोळ 4. कीर्तन 12 आनी वोळ 4. Psalm 12 verse 4. ते म्हणटात आमचे जिबे वरवीं आमी बळवंत. आमचे वोंट ते आमचेच. आमचे जिबे वरवीं आमी बळवंत. आमचे वोंट ते आमचेच. कोण सर आमचो धनी. कोण तर आमचो धनी. आमकां धनी ना देवी ना राय ना आनी गे सरकारी ना म्हणल्या बरी. कोण आमचो धनी. आमचे वोंटूच ते आमचेच. कोण तर आमचो धनी म्हणटात. जिबे वरवीं आमी बळवंत म्हणून चिंचे मनीस. देखून भाव भयणीनो खंयच्याय तराचो गर्व जानवाचो गर्व या पदवेचो गर्व या पयशांचो गर्व या आस्ती बदकेचो गर्व या तुज्या वडपणाचो या तुज्या कितें म्हणटात हांव ह्या कुळयेचो हांव ह्या वर्गाचो हांव ह्या कुटुंबांतलो हांव त्या कुटुंबांतलो मंथनांतल्या कुटुंबांतलो असलें पोरें खंयचेय देवा मुखार आमकां बऱ्याक पडना. परतून आमी वाचता कीर्तन 18 वोळ 20 आनी 7. कीर्तन 18 वोळ 20 आनी 7. Psalm 18 verse 27. खालत्या लोकांक तूं निवारताय. गर्वी दिश्टींच्यांक तूं खालतें करताय. गर्वी दिश्ट आका ताका पळयतना गर्वान पळोवचें या अहंकारान पळोवचें. हांव कोण म्हणून खाली दिश्टीनच दाखोवचें. या मनीस तुजे सरशी येवच्या बदलाक तुजे तान पयस वता. देखून तसले गर्वी दिश्टींच्यांक तूं कालतें करताय म्हणटा देवाचें उतर. देखून कसली गर्वी दिश्ट जावं दी गर्वी चिंताप जावं दी गर्वी उलोवणें जावं दी गर्वी करण्यो जावं दी देव स्विकार करिना. आमी परतून वाचता कीर्तन 40 आनी 9 19 आनी 20 वळ. Psalm 49 verse 19 and 20. Psalm 49 verse 19 and 20. कीर्तन 40 आनी 9 वळ 19 आनी 20. पूण परत्यान केदींच उजवाड देखचे ना. त्या आपल्या पुर्वजां सांगाता मेळूंक तो वेतलो. गर्वी मनीस खंडीत परत्यान उजवाड देखचो ना. पुर्वजां सांगाता मेळूंक तो वेतलो. आनी मनशाक आपल्या वैभवान सदां काळ ठिकाण ना. वैभवां भयणीनो ह्या वैभवांत ह्या ग्रेस्कायांत ह्या भलायकेंत ह्या सुखांत हांव जियेतलो म्हणलो सदां काळ ठिकाणो ना म्हणटा देवाचे उतर. देखून आज आमी जावं पुरो आसता जावं पुरो फाल्यां रडोवंक आसा. आज आमी चिंता आमी ग्रेस्त फाल्यां दुबळे जावंक आसा. आज आमी चिंता आमी भलायकेंत आसा आमकां कांयच पिडा ना फाल्यां पिडेन पडोवंक आसा. आज आमी मर्यादेन तकली वयर घालून चलता फाल्यां तुजी मर्याद वचून तकली सकला घालीचे पडटा. देखून कोणेय चिंचे नाका. आखेर पर्यंत ससनाक कितें वाचलें आमी तें मनशाक आपल्या वैभवान सदां काल ठिकाणो आसा म्हूण चिंचे नाका. तुजो म्हजो आमचो वैभव खंयच्याक उपकारा पडना. देखून हांवें घडलां तें कंतार तुमी आयकलां. जिनी बदला म्हणल्यार त्या कॅसेटींत तुमकां आयकूंक मेळटा तें कंतार. खंयस तावन तूं आयलोय कोणे तूं करसलो चिंतून पळय बाबा चिंतून पळय चिंतून पळय भयणी चिंतून पळय. कितली तुजी जाणवाय कसली तुजी सोभाय कितलो तुजो आदाय कोणाक तुजी ग्रेस्काय. कितली तुजी जाणवाय कसली तुजी सोभाय
कितलो तुजो आदाय कोणाक तुजी ग्रेस काय खंयसर ताव तूं आयिल्लोय कोणे तूं करसलो चिंतून पळय बाबा चिंतून पळय चिंतून पळय भयणी चिंतून पळय कित्याक तुजी लढाय कसली तुजी बाडाय कित्याक ही सरबाराय कोणाक हें सर जाय कित्याक तुजी लढाय कसली तुजी बाडाय कित्याक ही सरबाराय कोणाक हें सर जाय खंयसर ताव तूं आयिल्लोय कोणे तूं करसलो चिंतून पळय बाबा चिंतून पळय चिंतून पळय भयणी चिंतून पळय कितलो तेंप जियेताय कितें सर आशेताय कोणा खातीर जमयताय खंयसर वचून पावताय कितलो तेंप जियेताय कितें सर आशेताय कोणा खातीर जमयताय खंयसर वचून पावताय खंयसर ताव तूं आयिल्लोय कोणे तूं करसलो चिंतून पळय बाबा चिंतून पळय चिंतून पळय भयणी चिंतून पळय हांव जाणा आमच्या कुटुंबांत 6 वर्सां पयलें नांव जोडच्या खातीर व्हडल्या सरबरायन तांणी काजाराचो संभ्रम आचरशिल्लो उक्त्या मैदानार जाय तितलो सोरो पियेता तितलो सोरो नमने नमनेचें खाण विंटेज कार सगळे व्हडल्या ग्राउंडार व्हडलो दाबाजो संभ्रम आचरशिल्लो आनी वडपोवन दाखयले आनी पेपरार आयलें आमच्या कोडयाळान तसलें काजार खंय येदोळ जावना म्हणून ते जाळच्या काळाक उणें म्हळ्यार 1 करोड कितें करशिल्लो तांणी व्हडलें नांव जोडच्याक पूण कितें फायदो मान कोणाक तांच्या पयशांक मान कोणाक तांच्या ग्रेस्कायक मान कोणाक तांच्या अहंकाराक पूण कितले दीस कितलीं जाणां आसा तशीं लाखां लाखांनी करसून व्हडलो दाबा सकन म्हयन्या भितर काजार गेलें डायवोर्स चेड्याक चेडू नाका चेडवाक चेडो नाका मर्याद गेली आयले वार्त म्हाका येवन मेळ्ळी फादर आमची मर्याद जाता कुटुंबाची मर्याद जाता फादर काजार जावन थोडे दीस मात जाले फादर आतां चेडू म्हणटा नाका म्हाका चेडो नाका म्हणटा फादर आतां आमच्या कुटुंबांत येदो असलें जावना फादर कशें लिपोवचें फादर देखून भाव भयणीनो खंयचोय अहंकार पयशांचो जावं दी वडपणाचो जावं दी या ग्रेस्कायचो जावं दी या जानवायाचो जावं दी तुज्या कारबाराचो जावं दी तुज्या वहिवाटाचो जावं दी तुज्या सोबायाचो जावं दी कितल्या जाणां म्हणल्यार ओ कितलें सोबीत चेडू काजार जावन थोड्याच म्हयन्यान थोड्याच वर्सांनी अवघडा सांपडोवन गी या पिढे सांपडोवन गी या पयनार आसतना तुम्ही आयकला भाव म्हणे देखून देव हंकार्यांक कितें करता म्हणल्यार परतून आयकूया आमी सिराकाच्या बुकांत 5वा वस्व 3री वळ सिराकाचो बूक 5वा वस्वर आनी 3री वळ सिराक चॅप्टर 5 and verse 3 कितें म्हणटा आयका मुजेर कोणाक पदवी आसा अशें म्हणा नाका कित्याक सर्वेस्पर तुका ख्यास्त लायिल्ल्या बागार रावचो ना मुजेर कोणाक पदवी आसा अशें म्हणा नाका कित्याक सर्वेस्पर तुका ख्यास्त लायनासतना रावचो ना म्हणटा देखून वडोल आमी गायलें तें गीत जेजू पदवेदार ताचो अधिकार सर्गा संवसारार सदां सर्वदा देखून तुजेर या मुजेर हांगासले आमचेर सर्वांचेर देवाक पदवी आसा देवाक आमचेर हर एकल्याचे पदवी आसा चड वेळ नाका ताका गरव्यांक हंकार्यांक धरणीक मारूंक चड वेळ नाका देवाक एक पिडा पुरो एक दुस्मान पुरो एक खाणून पुरो एक ल्हानशें अवघड पुरो एक सोर पुरो तुम्ही आयल्या वर आयकोणांगी बेंगलोर असले बंगार पैसे पुरा लुटून सोडवून गेल्यात मात्र नाही त्या म्हातारेक जेशी मारून गेल्यात
ह्या आतांच्या काळार तुज्या व्हडल्या व्हडल्या आस्तीचे रेकॉर्ड सोर न्हू एक फॉर्जरी पुरो देखून कितें म्हणटा देवाचे उतर परते नाही का मुजेर कोणाक पदवी आसा अशें म्हणा नाका कित्याक सर्वेस पर तुका ख्यास्त लायिल्लेले बागार सोडसोन रावसो ना पळया न्ही ख्यास्त लायता भाव म्हणे देखून तुजेर मुजेर आमच्या हर एकल्याचे ताका पदवी आसा तो पदवेदार ताजो अधिकार सर्गा संसारार सदां सर्वदा देखून देवाच्या पदवेकाल तूं आनी हांव आमी एकच ल्हानी न्ही व्हडी न्ही आमी ताका खाल जावन जिये म्हणजे ताची भुरगीं सिराकाच्या बुकांत 10वा वसवर काडा 6व्या वळींतून 18वी वळ सिराकाचो बूक 10वा वसो 6व्या वळींतून 18वी वळ आमकां गर्वाचें कारण ह्या गर्वाचें फाताक कितें करता म्हणलें देवाचें उतर आमकां दाखोवन दिता सिराक चॅप्टर 10 वर्स 6 to 18 हरेक अन्याया खातीर तुज्या शेजाऱ्याचेर रागार जायनाका देखून तुज्या हंकारान हरेका ल्हान ल्हान अन्याया खातीर तूं शेजाऱ्या कडेन रागार जायनाका जुलुमाच्या आवेशान भरोवन कांय करूंक वचनाका तुज्या जुलुमाच्या आवेशान रागान भरोवन तूं कांय करूंक वचनाका काल सांगा मागण्याक आयिल्लें एक जोडें ती म्हूण म्हणाली फादर म्हज्या गोवाक काम गेला म्हणून रागार आतां तो म्हाकाय मारता रागार ताचे कडेन हाजे कडेन झगडेय करता रागान आसलें खान उडयता मागीर ताका आपोवन म्हळें हांवें एक वजें कान येवन आयलाय बाबा एक वजें कान येवन आयलाय काम गेला म्हणून त्या काम गेला म्हणल्यार त्या आवेशान गे रागान गे तुज्या बायलेक तूं मारन तिचे कडेन राग करून आनी एक वजें करून घेताय शेजारच्या कडेन रागान उलोवन लढाय करन वज्या वयर आनी एक वजें जोन घेताय मात्र न्ही तुका काम ना या कोणी तुका अन्याय केला म्हणून तूं पियोवन घे आडवाड धरून घे ताजे वयर अनेक वजें करून घेताय कशें सुटताय देवाची उतारी सांगता कितें बरयलां जुलुमाच्या आवेशान बरोवन कांय करूंक वचनाका सर्वेस्पर आनी मनीस गर्वाचो द्वेश करता पळया न्ही सरस्परी तुजे थंय असल्या गर्वाचो द्वेश करता मात्र न्ही मनीसी तुजे थंय असल्या गर्वाचो द्वेश करतात कोणी गर्व्याक या अहंकाराक पळयल्या मनीस लागीं येनात मुखार अन्याय दोगांयकी कांटाळ्याचो देखून अन्याय दोगांयकी कांटाळ्याचो अन्याय गर्व आनी दुडू हांच्या वरवीं एका राष्ट्राच्या हातांत आसलेली राजवटकी अनेक राष्ट्राच्या हातान पडता पळया न्ही तुज्या गर्वा वरवीं तुज्या अन्याया वरवीं आनी तुजे कडेन आसलो दुडू त्या अहंकारा वरवीं तुजो दुडू या तुजी आस्त अनेकल्याची जाता खंय देवाचें उतर म्हणटा देखून आमी अहंकार दाखोवंक गेल्यार पळय अनेकलो आमच्या वरवीं व्हडलो अहंकारी कितें करन येता येवन तो आमचें लुटता आमचें आसलें पुराय नाश करून उडयता आनी धूळ आनी गोबर कित्याक गर्वान भरतात वय तूं आनी हांव धुळी बरी एका धुळीन या गोबरान अहंकार दाखयत गे धूळ अहंकार दाखयत जाल्यार ताका अर्थ आसा गे गोबर उलपोन गेल्लो गोबर अहंकार दाखयत जाल्यार गोबर म्हणून ताका अर्थ आसा गे म्हणल्यार अर्थ तूं आनी हांव आमी मनीस जालो हर एकलो धुळी बरी गोबरा बरी देखून आमी कांयच अहंकार दाखोवंक वाटच ना म्हणटा देवाचे उतार आनी मनीस जिवंत आसतनाच ताची कूड कुसता वय आमी चिंता मेल्या उपरांत मात्र कुसची म्हणून जिवंत आसलेल्यांचे कितल्या जाणांचे घाय कुसून कुसून घाण येतात तुम्ही पळयलां बेडसोर जावन या सेप्टीक जावन या डायबिटीसाचे घाय गुण जायनासतना रेंदी देंवन येता कितल्या जाणांक देवाचे उतार म्हणटा न्ही देखून जीव आसतनाच कूड कुसता लांब काळाची पिडा वायटाची बेपारवा करता आणि तुझ्या लांब काळाची पिडा कितल्या वर्सांनी पिडेस्त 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 जावनूच आसाय देखून तुका वयसाची कांयच तुका गरज म्हण दिसना कित्याक खंयच्या वयसावरून तुजी पिडा नासावना तुज्या गर्वानच ती पिडा काण घेवन बसलाय आनी आज राय फाल्यां मोडे पळय न्ही आज राय जावन फाल्यां कितें जाताय मोडें कुसुल्लें मोडें जाताय खंय आनी मनीस मरतच ताका मेळचें दायज देखून केदो व्हडलो मनीस जावन गर्वी न्ही हांवें तुमकां दाखले दिले नावार्दीक गर्वी मनीस अहंकारी मनीस केदे व्हडले ते हें जावन दित राय जावन दित गुंडू राय जावन दित तुंडू राय जावन दित व्हडले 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 कितें म्हणटात विलन जावन दित देवाचे उतार म्हणटा तो मरतच ताका मेळचें दायजें कुसाडाय किडे मूस आनी किडी खंयच्याय गर्व्या मनशाक अहंकारी मनशाक ससनाक वैभव ना भावा बहिणीनो देखूनच मुखार ऐका सर्वेस परोसो परित्याग गर्वाची सुरवात
कोण देवाक सांडटा ताचे तें तिचे तें तांचे तें गर्व आरंभ जाता. देखून सरस्पराचो परित्याग कोण देवातान पयस सरता ते गर्वाक सांपडतात. आनी काळीज आपल्या रसनारातावन पयस सरता. आनी तसल्यांचे काळीज तांच्या देवातावन तांच्या रसनारातावन पयस सरता. तसल्यांक देव नाका, भक्त ना, भावार्थ ना, मागणे ना. काल तेकली म्हाका मेळोंक आयली आनी म्हणाली, फादर भुरग्यांक मागण्याक आपयल्या ते येनात फादर, तांकां मागण्याची गरज ना म्हणटात फादर, कितें करचें फादर. आतांची भुरगीं मागण्याक येनात खंय, आपयल्यार आमकां नाका तूं जाल्यार कर म्हणटात खंय. देखून जेन्ना तुजे थंय गर्व जाता तूं देवातावन पयस वेताय. मुखार कित्याक गर्वाची सुरवात पातक. गर्वाची सुरवात हांवें सांगलें वडल तुका. इल्लो गर्व म्हळ्यार प्रायड तुका फट मारूंगी आनी वायट आदारूंगी आनी खोटेपण आदारूंगी या हेरांक नाश करूंगी विभाड करूंगी जिविश मारूंगी अशें पातकांत पडोवंक कारण जाता. गर्व तुका आनी म्हाका आमकां पातकांत पडोवंक कारण जाता. सो कोण ते घट्ट धरता तो मेळे भायर वता. पळय न्ही, कोण गर्वाक घट्ट धरता तो आपणाचे मेळे भायर वता. 15वी वळ. सर्वेस्परान गर्विश्ट्यांची पाळां हुमटिल्यान. देखून सरस्पर कितें करता, गर्विश्ट्यांची फाळां सरस्परान हुमटिल्यांत आनी खालत्यांक तांच्या जाग्यार रोयल्यान. आदल्या सोनवारा तुमकां हांवें एक ल्हानसो जोक सांगलो. म्हळ्यार ताच्या आदल्या दिसात म्हाका तो जोक एका भावान सांगलो. जोक न्ही एक ल्हानशी खाणी. राय म्हणटा खंय हांव पर्जेचेर रायपोट म्हणजे रास चलयतना आनी एक गवळी आपल्या पर्जेचेर ताजो अधिकार चलयतना त्या वेळार देव कितें करता म्हणून रायाक कळीत जावंक आसलें म्हणून हांवें सांगलें न्ही तुमकां आदल्या सोनवारा. आनी हे सवाल तो गवळ्याक घालता. हांव राय जावन पर्जेची सेवा करन पर्जेचेर अधिकार चलोवन आसतना तूं गवळी जावन शेळयांचेर तुजो अधिकार चलोवन आसतना देव कितें करता म्हाका सांग म्हणटाना तो गवळी चिंतूंक पडलो. ह्या सवालाची जाप कशी दिवची म्हण चिंतून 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 तो येता आनी एका मैदानाचेर एकलो भुरगो थोड्या बोकऱ्यांक सोरोवन ताका मेळटा. त्या भुरग्याक आका पडयतना कळटा कितें कंदिश्ट आसाय. त्या दाळा ताणें म्हळें खंय ह्या गवळ्यान न्ही रायान एक सवाल केला. तो पर्जेचेर अधिकार चलयतना हांव शेळयांचेर अधिकार चलयतना देव कितें करनासा म्हणून रायान एक सवाल केला. ताची जाप म्हाका दिवंक कळना म्हणून वो कंत काडटना तो भुरगो म्हणालो खंय ती जाप हांव दिता म्हणालो खंय. वय गी तरी सांग म्हाका म्हणटा तूं का दिना त्या रायाकच दिता म्हाका राया सशी व्हरो म्हणालो. आनी राया सशी व्हेलें ह्या गवळ्यान. आनी राया सशी गेल्ल्या वेळार ह्या भुरग्यान म्हळें खंय रायाक तुवें सवाल घालाय गे ताची जाप जाय गे. आतां जाप तुका जाय जाल्यार तूं म्हजे मुखार कितें जावन आसाय शिक्षो भुरगो. हांव गुरू मेस्त्री न्ही. देखून तूं शिकच्या भुरग्या बरी हांगा सकला बस आनी हांव थंय वचून तुका सारकी जाप दिता. तुज्या रायपोटार बसून हांव तुका जाप दिता म्हणालो खंय. देखून राय कशें ताका जाप जाय न्ही त्या ताच्या रायाच्या सिंहासनार देवलो सकला बसलो आनी वो धाकटो भुरगो बोकऱ्यान सोरोसो भुरगो वचून सिंहासनाचेर बसलो आनी म्हणालो खंय रायाक वय हळे तुवें विचारलेल्या सवालाक जाप ही तूं राय जावन पर्जेचेर अधिकार चलोवन आसतना आनी वो गवळी जावन आपल्या शेळ्यांचेर अधिकार चलयता आसतना देव कितें करता म्हणून तुवें सवाल केल्ले न्ही. हळे देव हेंच करता. तुजेच असल्या गर्व्यांक सकला बसयता म्हजेच असल्या खालत्यांक वयर बसयता म्हणालो खंय. देखून भावा भयणीनो ही खाणी जावंक पुरो पण देवाच्या उतारी तेंच सांगता. लुकाच्या वांजलांत आवस्वारी 1:50 आनी दुसरी वळ. लुकाच्या वांजलांत आवस्वारी 1:50 आनी दुसरी वळ. देव कितें करता खालत्यांक उंच उबारता पण गर्व्यांक धरणी शेवटेता म्हणटा देवाच्या उतार. ऐका. आपल्या बावळ्याक ताणें बळ दाखयल्या. आपल्या बावळ्यान ताणें बळ दाखयला. आपल्या काळजांत वडपण ऐका. आपल्या काळजांत वडपण चिंतल्या गर्व्यांक ताणें दुस्पटायला. देखून कोणी गर्व चिंता ते गर्व आमकां धरणी शेवटिता. साऊल आसलो गोड्यार बसून येता कितें जालें ताका धरणी शेवटिलें. वय मग सावलाक धरणीक शेवटिलें. पदवी अधिकार करून घेवन हांव एकलो सिनागोगाचो अधिकारी पदवेदार म्हाका पदवी आसा. क्रिस्तांवांक नाश करूंक क्रिस्तांवांक लागाड काडूंक गोड्यार बसून येतलो तो साऊल. पूण कितें जाता दमास्काच्या वाटेर आसतना तो धरणीक शेवटा.
देखूनच आमकां आयकोंक मेळटा लुकाच्या वांजेलांत 10 वसवर 21 आनी 22 वळ. लूक चॅप्टर 10 वर्स 21 देवाचे उतार सांगता, देव बुद्धवंतां तावन, देव शिकप्यांत तावन, जाणट्यांत तावन, जाणाऱ्यांत तावन लिपयता आनी ल्हानांक, नेणट्यांक, खालत्यांक आपले गुट उगडापे करता. लूक चॅप्टर 10 and verse 21. जेजू बापाक अर्घ दिवन कितें म्हणटा आयका. तेच घडये जेजू पवित्र आत्म्यान थंय संतोषान बरोवन म्हणालो, जेजू पवित्र आत्म्यान संतोषान बरोवन म्हणालो, बापा सर्गा संसाराच्या धन्या, सर्गा आनी संसाराच्या धन्या, जाणट्या आनी बुद्धवंतां तावन आनी बुद्धवंतां तावन लिपोवन दवरलेल्यो संगती ल्हानांक तुवें उगड्या पळय न्ही, ल्हानांक तुवें उगडापो केल्ल्या खातीर हांव तुका अर्घां दिता. देखून भावां भयणीनो, आमकां गर्व नाका, आमकां अहंकार नाका, आमकां हांव म्हजें म्हाका म्हणलें चिंताप नाका. आमी कोणाचेर पदवी अधिकार चलोवचो नाका, ह्या कोणाकी ल्हान म्हूण चिंतचे नाका आनी कोणाकी व्हड म्हूण चिंतून वयर दवरचेय नाका. देखून सगळ्यां सांगे कशें जेजू थंय आसलें तें मौन, काल तें मौन सगळ्यां सांगता, सगळ्याच्या सुखा दुखान तो वांटेली जालो, तशें आमी वांटेली जावंक आमकां आपोवन दिता. फिलिपकारां बरयल्ल्या पत्रांत 2 वळ 5 आनी 6. फिलिपियन्स चॅप्टर 2 वर्स 5 and 6. कशें जेजू खालतो जालो, बोळो जालो, सादो जालो, सगळ्यांक सांगता, सगळ्यांच्या कश्टा दुखान तो भागीदार जालो. त्या प्रमाणे आमी भागीदार जावन जियोंक आमकां देव उलो दिता. आयका, तुमचे मन क्रिस्ता जेजूचे मन, तुमचे मन जेजूचे मन जावं, सैमान तो देव तरी त्या समासंपणाक तो लब्धोन रावलो ना. बगार मनशा सारको जावन गुलामाचे रूप घेवन ताणे आपणाकच पूर्णपणे खाली केलो. देखून भावा भयणीनो, जेजूच आमकां मेलपंक्त. तो गोड्याचेर बसून जेरुजालेमाक वचोना, कात्याचेर बसून तो जेरुजालेमाक गेलो न्ही. आमकां गोडो जाय, थंय धवो गोडो जाय, थंय आमकां व्हडल्या गाडयेक बांदले 1 न्ही 4 न्ही 6 10 घोडे जाय न्ही, रथाचेर व्हरूंक. पण जेजू एका कात्याचेर बसून गेलो. देखून आज आमचे थंय कसलेंय गर्व आसा जाल्यार, हांव म्हजें म्हाका म्हणलें, कसलेंय गर्व आसा जाल्यार, अहंकार आसा जाल्यार तो आमी जेजूच्या पांया तळा दवरया. ताजे बरी सादे बळे खालते जावंक देवाचो आदार आमी मागया. प्रेज द लॉर्ड. हांव सुदेव म्हणून दाखयलोय अहंकार, देवाचो जागो सोदून जालोय तूं बेकार. हांव सुदेव म्हणून दाखयलोय अहंकार, देवाचो जागो सोदून जालोय तूं बेकार. तुजीच जाणवाय जाली तुका मरेकार, मोतींतल्या गर्वान घाला तुका धरणीर. तुजीच जाणवाय जाली तुका मरेकार, मोतींतल्या गर्वान घाला तुका धरणीर. चिंतले तुवें सर्गार हांव चडटलो, देवाच्या गादीचेर हांव बसतलो. आंजा सोवे बसून राज मुझे सलो, मोडा वयर देवा बरी सोपतलो.